नमस्कार, हांव मृदुला नायक. तर आयज हांव साफसफाई करता कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसां सारको पावस मदीं मदीं झडटा आनी लागीं पावलो पावस आतां. तर मागीर पावस एक फावटी झडलो म्हणटकीर अशें पालो बिलो आसा तो मागीर जळपा हें जाता म्हणटकीर सगळें निवळ करून घेवपा खातीर आयज हांवें एक मानाय हाडलें आहा निवळ करून जाता पळय त्या खातीर सगळें मातशें कटींग ट्रीम करतलें. तर हें पळय तिकी झाड हांवें रोयिल्लें तेका तें व्हड जालां. आतां पावसा पयलीं मातशें ट्रीम करपा जाय. तेका पळय तिकीचे पानां म्हणटा आमी मराठीन आनी कोंकणीन आनी हिंदीन तेजपत्ता आनी इंग्लिशीन बेलीफ. तर आतां हांव तें ट्रीम करून घेतलें. तेजे पयलीं हांव थोडी थोडी पानां काडून घेतली कित्याक म्हणल्यार मसाल्याक घालपाक आनी फुल्ल अशी पळय ही सगळी वाल सगळी काडून घेवपा जाय कित्याक म्हणल्यार सगळी नाल्यार पानां सगळी पाड जातली अशें म्हणून सगळी वाली बी काडून घेवपा जाय. तर हांवें पळय तिके झाड रोयिल्लें तें आतां मातशें ट्रीम करतलें. तेजे पयलीं हांवें पळय पानां काडून घेतल्या मसाल्याची. मसाल्या यूज करतात, पुलावा यूज करतात. तर आतां हांव बरी धुवन सुकयतलें. अशी इतली निवळ क्लीन करून घेतली आनी बरी सुकून पॅक करून दवरतलें. ना ती किती तिगे पानां म्हणलें हांवें. तरी पानां पुलावा घालतात, फ्राय रायस मागीर बिरयानी आनी मसाल्याक बी घालतात. तर तिके पान सारकी ग्रीन आसा सुकतकीर मागीर कलर चेंज जातलो. जस्ट अशें करून वास घेतलेल्यार बरो येता तिकेचो. फोडून ब्लॉक झाला सगळी मारून घेऊया व्हावून येता. आता सगळं निवळ करून आनी खूब जाली आसा. तिके झाड फुल्ल कवर केले वाल्यांनी ते आतां सगळी वाली काडून घेता. आनी आमी अशी भायली कोणी कामां हाडटा पळय तेंगेले टेनंट फॉर्म ना पुलीस फॉर्म भरले काय आमी चारता पयलीं फॉर्म वणटी तेकोन वयता उदक वयली सगळें. और वो थोड़ा बड़ी लेके वो वाला आगे वाला वो बड़ी है ना ये